माझे नाव संदीप पारकर, रेजिडेंट ऑफ खांडेपार। आज तुम्ही पळयता आसतले की फक्त खांडेपार फोंड्यानूच न्ही, जर गोंयभर स्ट्रे डॉग्स जे आहा पळय न्ही, हांचो नॉयसन्स खूब जाल्लो आसा। आनी मेन म्हणजे कितें, तेंगेले बसपूच रस्त्यार, ताका लागून व्हेकल रायडर आसा पळय न्ही ते खूब फावटी कन्फ्यूज जाता। आनी जे स्ट्रे डॉग्स आहा पळय न्ही, एक वन ऑफ द रिजन फॉर एक्सिडंट। एक तर तांकां कोणे तरी पयलीं गाडी लायिल्ली आसा, समजा एक तांबडी गाडी आसा, केन्ना ती त्या कुत्र्याक मोकलेली आसा, जाल्यार तांकां तांबडी गाडी दिसली न्ही की ते गाडये फाटल्यान लागता आनी ते कुत्र्या पाटून सुटका करपा लागून तो टू व्हिलर आसा पळय न्ही तो एक तर फास्ट चलयता नाजाल्यार आबूज जावन खंय तरी दुसऱ्याक मोखता। हेका लागून एक्सिडेंटल केसीस एक वन ऑफ द रिजन वाडपाक। ताका लागून कशें आसा, हे स्ट्रे डॉग्स आहा पळय न्ही हांकां इम्पाउंड करपाची गरज आसा। सरकारान एक फुडाकार घेवचो, म्हाजी मागणी आसा सीएमा कडेन की सरकारान फुडाकार घेवन एक खंय तरी गव्हर्मेंट जर लँड आसा खंय तरी, जाल्यार तांकां व्हडलें फेन्सिंग करून तांकां सगळ्यांक थंय सोडपाचें। एनिमल लवर्स खूब जाण आसा, जाल्यार पिपल्स फॉर एनिमल्स आसा, NGO आसा, तेंच्यांनी तेंच्या बरोबर MOU सायन करून जर तेंच्यांनी जर हे सगळें तांकां दिलें, जशें गायो जश्यो स्ट्रे कॅटल ज्यो जश्यो इम्पाउंडींग करून गोशाळेक दिता, तशेंच हांगाय बीन हेंचें इम्पाउंडींग जावचें स्ट्रे डॉग्साचें आनी तांकांय खंय तरी एका सेफ एका जाग्यार सगळ्यांक दवरचें। डोनेशन दिणारे खूब जाण आसा, तांकां जर खाण्या पिण्याचें जर कितें हें जाता जाल्यार डोनेशन दिवपी खूब जाण लोक आसा। फक्त हो प्रश्न सुटपाक जाय, ताका लागून खंय तरी सीएमान फुडाकार घेवचो आनी हे स्ट्रे डॉग्साचो जो विशय आसा हो खंय तरी एक तडेक लावचो, ही म्हजी मागणी आसा।